Vasco Emily Krishna Salkar responded to Congress allegations, stating that leaders facing FIRs themselves need not to give advice on law and order situations. पड जो इन्सिडेंट जाला ताजे म्हणल्यार पयलीं आमी सगळे निषेध करतात। जे घडपाक जायनाशिल्लें ते घडलें, ताजो आमी निषेध करतात। ताजे बद्दल डावट आमकां कोणेच धरचो न्ही। आनी त्या दृश्टीन म्हाका दिसता पुलिसांनी वेवस्थीत पावलां उबारून म्हाका दिसता 6 जाणांक अरेस्ट केल्या। आनी कोण उरले जाल्यार तांकांय अरेस्ट जातले। पुलीस आपलें काम करतली हाचें म्हाका दिसता। पूण काल जे फोटो व्हायरल करून जे फोटो दाखोवप म्हाका दिसता तेय पॉलिटिशियन्सूच आसा। जे फोटो व्हायरल करतात तेय पॉलिटिशियनूच। आनी आमी म्हजी कॉन्स्टिट्युएन्सी जी आसा ती 36,000 म्हणजे गोंयांत भितर सगळ्यात व्हडली कॉन्स्टिट्युएन्सी ही म्हजी आसा। आनी जेन्ना व्हडली कॉन्स्टिट्युएन्सी आसता तेन्ना 36,000 म्हजे लोक कोणी खंय आपयलो, आमकां बर्थडेक आपयता, लग्नाक आपयता, आनी कित्याक आपयता, तेन्ना कोणी साहजीक एक पॉलिटिशियना बरोबर फोटो काडटात। आतां ताणें म्हजे बरोबर फोटो काडलो म्हणून तो कितें म्हजो म्हणजे तो कितें करतलो तितलेंय हांव मान्य करतलो अशें ना। तांकां दिसता की ताजे बरोबर आपलो फोटो काडचो तो तांणी काडलो, अशें खुबशे जाण काडटा। तांचे बरोबर आसतले त्या फोटोच्या हातून आमी वचचे न्ही। म्हणून म्हाका दिसता की जेन्ना हें सगळें जाता तेन्ना हांकां आमी सपोर्ट करूना हें सामकें एक क्लियर जाता। म्हणून म्हाका मुद्दम याद करीन दिसता की आज जेन्ना हो पयर इन्सिडंट जालो ताच्या पयलीं तुमी पयले सपोज 2 वर्सां कांयच इन्सिडंट नाशिल्लो आनी कांयच इन्सिडंट नाशिल्लो, क्रायम रेट सकयल आयिल्लो आनी त्या खातीरूच म्हणजे आमकां द बेस्ट पुलीस स्टेशन एवॉर्ड मेळिल्लो। ह्या 2 वर्सांनी हे लोक खंय आशिल्ले तेन्ना कित्याक प्रशंसा करूना की बरी लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन केल्या म्हणून? कपिलाक कित्याक बरी लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करना म्हणून ताजी प्रशंसा कित्याक करूना? सो हें सगळें पॉलिटिकल गिमीक आसा। हें सगळें कितें जालां पळय म्हणजे 2 वर्सां तुमी कांयच उलयना। जेन्ना आमकां बेस्ट पुलीस स्टेशन एवॉर्ड मेळ्ळो तेन्ना तुमी कांय उलयना, तेन्ना प्रशंसा मेळना। आनी आतां जेन्ना इलेक्शनाचे दीस सुरू जाल्या, कावन्सील येता, हें येता, तेन्ना तुमी एक इश्यू काडून तुमी हें करता, तें खूब दुर्दैवी आसा। आनी इश्यू कोण काडटा? इश्यू काडपी कोण आसा ते तरी हे ज्या मनशांचेर FIR रजिस्टर्ड आसा, म्हणजे आपल्या पदाचो गैरफायदो घेवन लोकांक धमकायले, कातरून दवरता म्हणले, मारून उडयता म्हणले, अशा ह्या कॉन्सिलरांनी म्हजे कडेन व्हिडिओ आसा, हांव दाखयता तुमकां FIRची कॉपी जाय दाखयता। म्हणजे हांचेर हे लिडर जे म्हणटा आतां काँग्रेसीचे लिडर म्हणटात ते लिडरांनी एका गॅरेजीच्या मालकाक वचून धमकायलो, तो कातरून दवरता म्हणून। कित्याक कातरून दवरता म्हणून? जाल्यार ताणें आपले हक्काचे पयशे मागले, रिपेर केल्या ते गाडयेचे पयशे मागले म्हणून ताका कातरून दवरता म्हणले। असले हे आतां लॉ एंड ऑर्डरीच्यो गोश्टी करतले काय कितें? हे सगळे वास्कोकारांक समजुपाची गरज आसा। आज जे पळय साधवाचो भेस घालून भोंवता पळय हे पयलीं सगळ्यात मोठे राक्षस आशिल्ले आनी पदाचो मॅक्झिमम फायदो हांणी करून घेतलो। हे व्हिडिओ आसा, तुका जाय हांव सगळ्यांक शेअर करता। सो हें सगळें तांणी आमकां सांगचें न्ही।